Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. समितीचो कमिटी मेंबर. आमी तुयें जें एक नवें हॉस्पिटल बांदलां तें चालू जावचें हेजे खातीर आमी ताचें फॉलोअप करता. 100 कोटी वयर ताका एक्सपेन्स करून तें हॉस्पिटल उबें आसा. तेजें आजून फंक्शनींग जावंक ना. ताका 2021आन एक गव्हर्मेंटान सँक्शन दिल्ली 13 कोटी 49 लाखाची इक्विपमेंट्सा खातीर. तेजें अजून हेंच्यांनी टेंडरींग करूंक ना. म्हणटच ते आमी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसाक ताका मेमोरंडम दिला आनी तुवें पेडणेचे सगळ्या पेडणेच्या पंचायतींनी रेग्युलेशन्स पास केल्या, ती तांकां सबमीट केल्ली आसा. 2013न हे हॉस्पिटलाची बुन्याद स्टार्ट जाली, जेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकर वॉज अ हेल्थ मिनिस्टर. तांणी ते हॉस्पिटल, जीएमसी लिंक हॉस्पिटल पेडण्या भितर जावचें म्हणून तांणी जो प्रयत्न केल्लो, 2014न ताची सगळी बुन्याद घालून सगळें हॉस्पिटल तयार जालें आनी आज हें हॉस्पिटल सुशेज अशी बिल्डींग उबी जाल्ल्याक 8 वर्सां उपेक्षीत आसा, कारण ती वाट पळयता केन्ना हॉस्पिटल सुरू जातलें. बिल्डींग सुंदर सुरू जाल्ली आसा. पांच फावटी ताचें पेंटींग जालां. एवरी टायम पेंटींग करतात आनी दाखयता, आतां सुरू करता, आतां सुरू करता, आतां सुरू करता. 3 इयर्स सीएम प्रॉमिसीस नोव्हेंबरान हॉस्पिटल, नोव्हेंबर, डिसेंबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर, 4 डिसेंबर जाले. आतां 25आचो डिसेंबर लागीं पावला, तेंकला. तो पर्यंत तरी हॉस्पिटल जावचें म्हणून आमचो एक प्रयत्न आसा की सरकारान एक विनंती की बेगींतले बेगीन हेल्थ सर्वीस एक पेडण्याचे रुरल एरिया भितर जावच्यो म्हणून तुमी प्रयत्न करचो. जे so many years, 8 years is a big crime. गव्हर्मेंटाचे जे पयशे, public money, it is been wasted अशें दिसता. We agree, okay, will take time, we are ready to wait for some time. हे जर डिसेंबरान जायना जाल्यार we will be planning a big agitations against the government and for the hospital.